सवेस्पो तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू भोंवती खूब गर्दी जाली आनी हजारांनी लोक एकामेकाक चिड्डितालो. तेन्ना पयलो आपल्या शिसांक लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, फारिजेवाच्या खोमिरा भशेन चोत्रायन चलात. तें फकत दोंग. आतां दापलोलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलें कोलीत जाल्या बगोर उरचें ना. तर काळोखांत तुमी सांगलां ते दिसा उजवाडा आयकूंक येतलें आनी कास्की कुडांत फुतफुतून तुमी उलयलां तें पाटुसार परगोट जातलें. तुमकां म्हज्या इश्टांक हांव सांगतां, कुडीचो जीव काडटात आनी मागीर आनीक कांय एक ताचे कोडें घडना तसल्यांक तुमी भिवूं नाकात. पूण तुमी कोणाक भिवोवचें तें तुमकां सांगता. जीव काडल्या उपरांत हेमकोणांत उडोवंक तांक आसा ताका भियात. वय हांव तुमकां सांगतां ताका मात भियात. 2 पयशांक 5 शेरकां विकतात न्हय, तरी आसतना तांतल्या एकल्याची देवाक विसर पडना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यंत सगळे मेजरले आसात. म्हणटच भिवूं नाकात. शेरकांच्या बिरां परस तुमी ओदीक व्हरती. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगल बाबलो एक पावटी एक सम ग्रूप ऑफ ट्युरिस्ट एक इगोज पळोवंक आयले. आनी इगोजीन एक व्हडलें गुड्याल आसलें. आनी गुड्यालाचे खाला एक कॅप्शन बरयलेलें मोठ्या उतरांनी. आनी तें अशें, नीदर बिलीव नो ब्लेम वॉट माय हँड्स शो. द ट्रबल लायज डिपर. Therefore, even in life, ensure that you set your interior life right, so that your external display the truth. म्हणजे कितें, तें गुड्याल खंय जायते फावटी फास्ट चलताले वो चड जायते फावटी स्लो चलतालें. टायम सारको सांगून आसलें. जितले फावटी रिपेर कर ते इधर टायम सारकें फास्ट दाखयतालें ओर स्लो दाखयतालें. देखून हो सांकिस्तांव आसा इगोजीचो, ताणें खंय हे भाशेन ह्या गुड्यालाचे खाला घातलें. नीदर बिलीव ऑर ब्लेम वॉट माय हँड शो. म्हणजे म्हजो टायमाचेर तुमी पातयेवन रावं नाकात. कित्याक द ट्रबल लायज विदीन. म्हजे भितर सारकें ना आनी इट इज बियॉन्ड रिपेर. Therefore, even in life, ensure that you set your interior life right, so that your external display the truth. म्हणजे भितरलें सदांच तूं सारकें कर. कित्याक भितरलें सारकें ना जाल्यार भायल्यान तेंय दिसता. म्हाका अशें न्हू, तुमी हे दिसांनी पळयलां कशे भाशेन जेजू अशें न्हू हे फारिजेवांक झुपाटी दीत आसा. एवरी डे आय वूड से every day the gospel tells about the duplicity of the Pharisees. कशे भाशेन फारिजेव सारके भायल्यान बरे पूण भितरल्यान सारके खोटे आनी नागवणे. आनीक आमी जाणा, इवन in our life, if we don't set our interior life right, then our external also will not display the truth. हे तुमकां खबर आसा बेस बरी. आनी आमी जाणा आसतना जायते फावटी आमी ह्या भितरल्या जिविताचे विसर घालतात. वी जस्ट ओवरलूक वॉट इज गोईंग ऑन. देखीक तुमकां सांगता जस्ट सम एग्जाम्पल्स. आदीं आमी जाणा म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक आमी कुमसार जाताले. एवरी वन, मोस्ट ऑफ अस वीज टू कन्फेस एटलिस्ट वन्स अ मंथ. पूण आतां कितले लोक कुमसाराक येता. वर्साक एक फावटी कुमसार जावपाचो कायदो आसा इगोजे प्रमाणे. पूण आमी एक वर्सान रावता का. एन बॉडी पार्ट ऑफ इंटिरियर लायफ. कित्याक तुमी जाणात जे भाशेन आमचें घर जर तर आमी साफ करिनात, जस्ट वी लूक ओवरलूक, कचरो दाट जातलो. द सेम थिंग हॅपन्स इन आवर लायफ, इन आवर इंटिरियर लायफ. इफ वी डोंट क्लेन्स द सोल, आमी जर तर आमचे अंतस्कन साफ करिना, there will come a time when we will not have any sense of conscience.
म्हणजे कुसेंस आमी आमचें कुसेंस दाट जातलें आनी कितें आमी कोत्ता सारकें ओ कितें वायट वी वील नॉट नो द डिफरन्स बिकॉज वी हॅव नेवर क्लेन्स्ड आवर कॉन्शियन्स. One little practical example that I've given. How many of us overlook the sacrament of confession? आनीक जेजू आयज म्हणटा आसतना भिवू नाकात, डू नॉट बी अफ्रेड. And they say, even the psychologists, they say, the basic reason why a person is acting a hypocrite is he's afraid. He's afraid to show accept his weaknesses. He's afraid to make mistakes. And हाका लागून just to cover up, he wants to put a mask. बरें हांवें चूक केली, बरी आसा, हांव मानून घेता. पूण जो मनीस जोंगी आसा तो नेवर ही वील एक्सेप्ट बिकॉज ही इज अफ्रेड. लोक कितें म्हणटलो म्हाका, हांवें सोच सांगल्यार लोक कितें म्हणटलो, म्हजी चूक मांडल्यार लोक कितें म्हणटलो, म्हाका बोटान दाखयतलो, म्हजी खबर करतलो. दॅट्स वाय जस्ट टू पुट अप अ ब्रेव फ्रंट आय वील से आय वील स्पीक द lie, I will speak a lie, I will put a mask. हें आमी सगळें करता आसतना. सो जेजू म्हणटा आयज भिवू नाकात, डू नॉट बी अफ्रेड. कोणाक भियात? फकत देवाक. कित्याक देवाक तांक आसा तुमच्या कुडीचो तसो आत्म्याचो जीव काडपाक. कुडीचो जीव काडटा ताका भिवू नाकात. आनी मागीर तो म्हणटा देवाक जे भाशेन एक तोकलेचे केंस पासून आमचे मेजरले आसात. That shows that God loves us so much. देवाक सगळें आमचें पडलेलें आसा. पूण आमी म्हगेल बाब नो मोस्ट ऑफ अस वी आर एंशियस अबाउट सो मेनी थिंग्स. आनी आयज जेन्ना आमी बागीवन तेरेज आबिलाची आमी परब करता, शी वॉज स्कॅन्डलायज्ड एट अ लायफ ऑफ द रिलिजियस. कॉन्वंटांत ती खूंय म्हगेल बाब कॉन्वंटांत सिस्टरो भांगराच्यो सोडपड्यो कानांतुली आतां कांकणां घालून भोंवतालीं त्या काळार. आनी सारकें जिवीत ताचें संवसारी जिवीत. चडशे फावटी घरा वचून रावतालीं, सारकें मागणें नाशिल्लें. आनी शी वॉज व्हेरी मच स्कॅन्डलायज. कसलें जिवीत हे सिस्टरी जियेतात. भायल्यान दाखयतात की व्हडल्यो सिस्टरी म्हूण, पूण भितरल्यान सारकें संवसारी जिवीत. एंड बिकॉज ऑफ दॅट शी स्टार्टड reformation in the convent life. आनी हाका लागून जायतें ऑपोजिशन तिका सोंसचें पडलें. पूण आमी जाणां जोरी तूं देव तुजे बरोबर आसा, देव तुका येसवून करतलो. एंड आफ्टर फेसींग सो मच ऑफ रिजेक्शन शी सक्सिडेड इन ब्रिंगींग अ चेंज इन द इंटिरियर लायफ ऑफ द सिस्टर्स ऑफ द रिलिजियस. आनी हाका लागून नो शी इज कन्सिडर्ड ऑल्सो एज वन ऑफ द डॉक्टर्स ऑफ द चर्च. कित्याक जायतें शिकप, जायतें बरोवप तिणें केलां आमच्या आत्मीक जिविता वरवीं, भोव करून रिलिजियस. तर आयज आमची भितरलें जिवीत आमी सारकें करुया आनी भाशेन भितर जें कितें आसा तेंच आमी भायर काडटा. जेजू म्हणटा भितरल्यो वस्तू मनशाक मेळ्यो करतात. तर काळजां नितळ आनीक निर्मळ आमी जावंक, हे भाशेन उक्त्या मनाचे उक्त्या काळजाचे आमी जावंक, जिवीत आमचें नसरूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा आमकां ह्या मिसांत मागुया.